एकदीस हांव फोंडे गेलें न्यू कॅन्डिडेट एक शिरोड उरू जाला तेगे गेलें मजा कितें हांवूय जाणा लोक हिंगसान म्हाका दिसता बरें 50 मिटर सुमार पयस एक लायन आहा ओ 40 थंय हांवूय लायनी उबें रावलें आम्मा रोटी दे आम्मा हा रोटी दे म्हणय ते भाशेन लोक लायनी आहाय हांवूय गेलें लायनी उबें रावलें लायनी उबें रावलें हांव लोकांक चोयता हो लोक कित्या रावला एक बायले हात लायलें हांवें म्हणलें बाया कितें जाव हांव कित्या लायनी उबें रावल्या तूं कित्या येयल्या हांव म्हणलें दोळेकारा मेळो येयल्या राव मा लायनी राव सकाळी 8 गेलो आमी 11:45 जालें तो एक सायडी बसता सुदीन एक सायडी बसता पावलें हांव भितर कितें आयल्या म्हणो मारलो हांव मातशें भिलोलें जालें त्या वर्दां चोयल्या तो ओप्पा चोयता सारकें फोल खबर हांव हांसलें येयलें हांवें म्हणलें सर अशें अशें खबर म्हणजे रस्त्या म्हणजे दामोर घायनाय कोण म्हाज्यो ते म्हाज्या पीज लागलो म्हणलो परत हांवें म्हाका थोड्या दिसांनी यो आनी आनी बाबा तेगे देरां वचोना तांकां दोगांयकूय चोयना भिलें हो भायर आमी सुण्या पडटा भायर आनी सुभाष शिरोडकाराय तो घराको आसा तू आनी पांयां आलोयताय तिंगा एज इफ वी आर एट होम आयकलें सर आमगे घोरशें दिसता सुभाष शिरोडकार आयल्या किचना बिचना बाबी बाबी म्हूण आमी भोंगताय चाये गोड दिता जालोच फर्स्ट तेगे देरां वयता ही रिस्पेक्ट अ पर्सन ही वील गीव अ कप ऑफ टी तो आसूं नासूं तेगे मानाय तेगे भायर तो हांव इतलें सांगता सगळ्यांक उपकार मागता आमच्या गांवच्या आमी निवडून हाडया आनी भावून तर कितें हेजे बाबा मिस्टेक केली आमकां सकाळ रावन बॉब मारूंक कळटलें वो आमकां जितो हाराम मान रोयता खणें गेलें.